भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचनो जाणेकल्यांक देव बरो दीस तुमकां फावो करूं. देव तुमकां राखून उरूं दी आनी सांबाळून उरूं दी. सिराकाच्या पुस्तकान 22:2 म्हणटा. सिराक चॅप्टर 2:11 म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुदार. हांव केदाळ री मागणे जाता काल राती प्रत्येक तरां एक उतार हांव नियाळ नासलो. थोडा वेळ मागणे जाता एक उतार नियाळ नासलो. हे की देव कित्तो व्हरतो, कित्तो दयाळ, कित्तो मोगाळ. आमी तोंडान म्हणटा ताच्या मोगाचो अनुभव करून पळयल्लो वय जाल्यार आमी दिसान दीस करची पातकां. दिसान दीस देवाच्या मोगान पयसवेची घडिता आमी पळयत जाल्यार इवन देवान मोन केले वय जाल्यार आमी खंय आसतले आमकां कळीत ना. हर एक दीस देव आमची चुकी बक्षिता. हर एक दीस आमकां तो सांबाळटा. हर एक दीस तो आमची काकूट करता. एकच म्हज्या मोगाचें आजूतार म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर दयाळ काकुळदार तो पातकां बक्षिता आनी तुज्या कश्टाच्या दिसांनी निवारता. पण उतार म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर दयाळ काकुळदार तो पातकां बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी तो तुका आनी म्हाका निवारता. निवारता. आमचो देव आमकां निवारतलो देव. आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो देव. आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो देव. आमची अस्कतकाय पळोवन अस्कतकाय प्रमाणे वेव्हार करतलो आमचो देव न्हयसो न्हय. त्या खातीर म्हणटा की देवाचे वर्ते नांव आसा देव काकुळदार. देवाचे वर्ते गुण जावन आसा काकुळचे दयेचे जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज ताची दया आमी अनुभव करूंक जाय. ताच्या लागीं रावोंक जाय. ताचे थंय एक जावन जियोंक जाय. त्या खातीर आमचो सगळो दीस सुफळ जाल्लो, नंदन जालो, आशिर्वादीत जालो, बेसवानी बरलो जातलो. म्हज्या मोगाचें
हांव फाटल्या दिसा एक कावन्सिलिंगाक आयिल्ली एका भयणीच्या जिविताची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, ही भयण कॅन्सरान आसा, घोवाक काम ना, भुरग्यांचे समस्या, एक ल्हानशे चालीन ती रावतात. समाज तेग जाण रावकी जायना तसल्या घरांत ती रावता आसतना 5 जाणां त्या घरांत रावता. कश्टा वयर कश्ट, दुबळीकाय आसा. जाल्यार ही भयण म्हणटा की आमी 5 जाणां ल्हानशा घरांत आसल्यार आमच्या घरांत समाधान आसा. ब्रदर, म्हाका कॅन्सर म्हणले पिडा म्हणल्यार डॉक्टरान हांव समाधानान आसा, कित्याक हर एक दिसा आमी आमचे कुटुंब मागण्यांत आसा. हर एक दिसा आमचे कुटुंब देवा सांगत एक जावन आसा. हर एक दिसा देवाच्या मोगास आमचे कुटुंब अनुभव करते आसा. म्हजो घोव देवा इतलो बरो घोव दिला की म्हाका भांगारा बरीचो घोव म्हणालो थंयच इतली बरी म्हजी बायल देवान दिला की म्हाका संवसाराक कोणाकी दिवना. ब्रदर, ती कॅन्सरान आसतरी हांव रात मागता मात्र न्ही, म्हाका 100% कळीत आसा की ती बरी जाता. मागीर दोगूय जाणां घोव बायलां म्हणा लागली आमकां देवान दिली 3 भुरगीं आपुरबायेची. ब्रदर, एक दीस ती पाटी उलयना. कश्टांत हर एक कितेंय कश्ट येता पण आमचे बारीक कश्ट पडटा, तांकां सारकें कितें दिवंक आमच्यान जायना जाल्यार आमची बरी समजून घेवन म्हणटा ती मम्मी डॅडी आमकां कांयच नाका, आमचे शिकाप पुरो जावंक आमी जोडटले, हांव तुमकां बऱ्या घरांत दवरतले. हांव मम्मीक म्हणालेली भुरगीं प्रत्येक तरां ती आवय म्हणटा की मम्मी ह्या कॅन्सरान तूं बरी जाता मात्र न्ही, एक दीस आमी बरे फ्लॅट घेतले, हांव आमी बरे रावतले. हांव कित्याक आमच्या कश्टांत देव आसा. मोगाचे न्हू, कश्ट आयिल्ले व्हरते न्ही. हर एक कश्टान देव तुका सांगत दिता म्हणलें ते तुवें अनुभव करूंक जाय. जावं सलवणी जिवीत येते आसा जाल्यार सलवणेन तुजे देवाक तुवें अनुभव करूंक जाय. सलवणी आयले म्हणून आल्ल्या बरोबर धांवचें न्ही, कित्याक तुजो रसलो देव तुज्या सांगात आसा. तो म्हणटा की पुता हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुज्या लागीं आसा, हांव तुजो मोग करते आसा. सांडल्यार कोणेय हांव सांडचो ना, कोणेय तुका लोटल्यार हांव लोटचें तसलो देव न्ही, कित्याक हांव विस्वासी, हांव दयाळ, हांव मोगाळ जावन आसा. उतार म्हणटा पळया परतून हेपटी कित्याक सर्वेस दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकामची बक्षिता, कश्टाच्या दिसांनी तो निवारता. कश्टाच्या दिसांनी हे सगळं होल एंटायर फॅमिली हे कुटुंब म्हणल्यार आमच्या हर एक कश्टांत आमी देवाची सकत पळयला. मोगाचे न्हू, आज आमी जियेता जाल्यार कश्ट येना म्हण चिंती नाकात, इवन कश्ट गेले म्हण चिंती नाकात. कश्ट आमच्या लागीं आसा, कश्ट आसूंक जाय. कश्टाद्वारे जायती आमी सोमेची सकत अनुभव करता. देव बिरांतीन बुडटा मात्र न्ही, भक्तीपणान आमी मुखार वचूंक शकता. नाजाल्यार आमी आमच्या जिवितांची येते आसा. कश्ट आयिल्ल्या खातीर देवाक अर्घा दिया, तोंडांत दुखां घडल्या खातीर देवाक अर्घा दिया, असमाधान आयिल्ल्या खातीर देवाक अर्घा दिया. कित्याक हे सगळे आमच्या बऱ्याक. कित्याक कोवीड आयिल्ल्या द्वारे आज संवसारान भक्तीपण वाडोवंक लागले. कोवीड आयिल्ल्या द्वारे जायती शिकवणी तुमकां मेळ्ळी. कोवीड आयिल्ल्या द्वारे बायबलांची जायती भासोवणी तुमकां मेळ्ळी. देवाक अर्घा दिया. म्हज्या मोगाचे न्हू, जाकोबाच्या पत्रांत 22:12 म्हणटा, जेम्स चॅप्टर 1:12 आमकां उतार म्हणटा की कष्टाचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागी सयत. पळय उतार म्हणटा परतून वाचया. कष्टाच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सयत. पळय परतून कष्टाच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सयत. भागी हे ल्हानशे दुबळे कुटुंब 10 रुमांत रावता, कश्टान आसा. ही कुटुंब म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा, आमच्या घरांत मागण्या आसा, आमच्या देवबिरांत आसा. आमच्या घर देवाचे उतार आमी व्हडल्यान वचता. 10 रुमांत आसली हे कुटुंब म्हणटा की कितें आनी तेंचे मुखार हांसो आसा. हे भयणी कॅन्सर आसा हांसो, एक बारी तिचे तोंड ग्लो आसा. हो दादलो कश्टान आसा, कामाची समस्या आसा, हॅप्पी आसा. कित्याक ते देव आमच्या सांगात आसा. म्हणटा पळया कश्टाच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागी सयत. ताची वरोवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्ले जिविताचो मुकुट जोडतालो. जिविताचो मुकुट जोडयेची जाल्यार हर एक दिसा आमी सोंसिकायेन जिवंक जाय. आयिल्ले बऱ्या रितीन घेवन देवा तुका अर्घा, तुका स्तुती, तुका वाकणी. म्हज्या मोगाचे न्हू, फाटल्या 1 वर्सा पयले हांवें एक टेस्टिमोनी आयकल्ली आनी एका कन्वेन्शनाक गेल्या वेळार एक भयण मेळ्ळी. ती म्हणा लागली की ब्रदर कोविडान म्हजो घरकार मरण पावलो. हे दुखेस्त जावन पावले आमी. कित्याक म्हणल्यार म्हजो येजमान म्हजो घरकार भारी मोगा आसो, हांव मोगान आसलें हांव. आनी थोडे दीस आमकां दूख आमच्या काळजांत जायती पेटिशन तुमकां घाल्ली जाल्यार आमचें दूख थोडे दीस काळजांत आसलें. जाल्यार एक म्हजो घोव मरच्या पयले पर्यंत
इवन कोविडान कष्ट जाता पर्यंत हांवें बायबल उक्ते करून घातली. मात्र न्ही संदेश आमोरी जाले. हेच म्हजें भक्तीपण असलें. जेन्ना कोविडा म्हजो हॉस्पिटल आसता आसतना हर एक दीस तुमच्या मागणी आयकूंक सुरू केलें. देवाचें तो वाचूंक सुरू केलें. रिपीट करूंक सुरू केलें. रिपीट एटलिस्ट म्हज्या गांवांत वाचाचें म्हणून बायबल रात आनी दीस घेवन बसली. म्हजो घोव म्हाका सोडून गेलो जाल्यार बायबल म्हाका सोडून वचना. बायबल म्हज्या काळजा भितर इकलो. आज गांवाचो जागो देवाची उतार म्हज्या जिवितान घेवन आसा. आज बायबल म्हणटा गे भिया नाका म्हणटा. गांवाचो उडो आसयलो तशें भिया नाका म्हणटा गे. घोव सोडून गेलो. बायबल काळजा भितर इकलो. हांवें बायबल आरोन धरलें. बायबल व्यक्तीक अनुभव घेतलो. मात्र हर एक दिसा कितें म्हाका कश्ट येना बायबल उलोवचें हांवें. बायबल म्हजी जिवीत जावन पावलें. पळय म्हज्या मोगचेर संवसारांत आमचे इश्ट आमची फ्रेंड्स आसा जावं घरचे वता जावं भाव भयणी आवय बापूय सोडून वचूं आसा. देवाची उतर एक पटी तूं अनुभव करता. ते देवाचे जागते ते देवाच्या उतराची रूच तूं अनुभव करताय. ते उतर तुका केदी सोडून वचना. हांगा म्हणटा की पळया कश्टाचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीसय ताची वरवणी जाताच. आपलो मोग करतल्यांक देवान बासयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. आमी जणकल्यांनी जिविताचो मुकुट जोडयोच्या खातीर ह्या संवसारांत वावरूचे न्हय की म्हणजे संवसारांत त्या मुकुटाक कांय व्हॅल्यू ना. संवसार आज मुकुट घालतात फाल्यां तोच मुकुट काडून सकयल घालतात. त्या खातीर आज होजान्ना म्हणटात फाल्यां कुर्साय म्हणटात. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू हो मुकुट इम्पॉर्टंट. जिविताचो सासणी जिविताचो मुकुट आमी जोडगेची जाल्यार हर एक कश्टांत दुखांत अनवरांत देवाक अर्घा दिवन समेच्या सांगात आमी जिवंक जाय. परतून म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:1 वाच्या. सिराक चॅप्टर 2:1 म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेता जाल्यार ताळणेक तयार राव. ताळणी याना म्हण चिंती नाका. तरणाट्यांक भुरग्यांक वडिलांक आनी उतर प्रायांचे की हर एक लागी विंगड तेंते संवासा टेम्पटेशन आसा. जावं रागाचे जावं मोसराचे अती खावचे आळसायचे न्हिदेचे लैंगीक संवयेचे खंयची ना खंयची तेंते सवा आमच्या जिवितान आसा. जायत हांकाराचे हांवस म्हणलें खंयची ना खंयची तेंते सवा आमच्या जिवितान काम करता. सांगा म्हणटा की म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेता जाल्यार ताळणेक तयार राव. दुसरें प्रामाणीक काळजोचो जा आनी थीर राव. फर्स्ट सेकंड पॉयंट म्हणटा की प्रामाणीक काळजोचो जा आनी थीर राव. जोशवा की देव म्हणटा जोशवा थीर राव दृढ राव. हर एक तुज्या कश्टाच्या वेळा दुखाच्या वेळा अस्कतकेच्या इराच्या वेळा तूं दृढ राव आनी थीर राव. कोणी तुका हालोवंक शकना. तूं हालोवंक वचनाका. कित्याक देव तुज्या सांगात आसा. देवच तुज्या समस्या निवारता म्हणलें दृढ पातयणी दवर. प्रामाणीक काळजो सुद्दां आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. ही इम्पॉर्टंट वर्ड जावन आसा. फटाफट 3-4 पटी तुज्या घरा प्रॉब्लेम येयले तशें भिया नाका. थंय हांगा धांवा नाका. कांयच लागना तुका. जायते कितलो लोक म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा पितीसपणाचेर आनी खंयचें ध्यान दवरनासा. सगळो बायबल म्हणटा की आमकां आज भिया नाका घाबर नाका. सगळो बायबल भासोणे सबूक म्हज्या मोगाचे न्हू लोकांच्या उतरांत जीव ना. ह्या उतरांत जीव आसा. फाटल्या मोगाचे न्हू हांव पळय कितल्या लोकांची टेस्टिमनी एक पटी हे साका आनी पळया. साम चॅप्टर 34:8 म्हणटा. कीर्तनांत 22:3-4 ओळी 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताच्या मोगाक हर एक दिसा आमी साकोवंक जाय. कोणें सांगलें आयकुचें न्ही. एक पटी वास बायबल बस त्या बायबलाक सांगता. ते युक्रिस्तान जिजू एक जावन राव. तुजे समस्या तुका सोडून वता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे देवाचे उतर म्हणटा की प्रामाणीक काळजो जा थीर राव विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. खंयचेय कश्ट येवन तुज्या जिवितान भिया नाका. ओळी 3 म्हणटा तुवें तुजे दीस सुखान संपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. तुज्या देवाक वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. जेन्ना तूं ताका वेंग मारतय तो तुका व्हरत्या रितीन वेंगेन घेतलो आनी केदीस तो तुका सांडचो ना आनी सोडचोय ना. कित्याक देव विश्वासी. देव तुजो मोग करता. त्या खातीर आपल्या फक्त जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत धाडलो. ताच्या मोगांतय एक जावन रावया. आमेन. बघायचे न्हू ह्या गायनांत भाग घेवन हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार
तासो बावळ्या दुःखारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावळ्या दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावळ्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावळ्या प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली बहीण मुंबईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कोच म्हणली एक पिडा डायग्नोज जाल्ली आनी त्या वरवीं म्हाका मस्तू वेट लॉस जाल्लें आनी म्हजी कात सयत दिसून आयिल्ली आनी हांव मस्तू वीक जाल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासली. तशेंच पावणे 2 वरां 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां देवाच्या उतरान आनी देवाचे सक्तेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. वेळार म्हाका ट्रिटमेंट फावो जाल्ल्या खातीर हांव आतां बरें आसां. तशेंच म्हज्या घोवान ताचे PF एप्लाय केल्लें आनी ते PF ताचे येवंक डिले जावन आसले. तेन्ना हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव सदांच कळनासतना उसार नासल्यांव आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात ताणें केल्ल्या कामाचो ताका प्रतिफळ फावो जाला. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. हिलरी म्हणलो भाव मिरा रोडतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या पुताक भायल्या गांवांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासल्लो. तशेंच एक दीस ताका इंटरव्यूवाचे कॉल आयले आनी ताका इंटरव्यू दिवंक तो मस्त भियेतलो. तेन्ना हांव आनी म्हजें बायल सदांच पावणे 2 वरां 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्यांव आनी आतां म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमचे केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. 5 पासून आमी जणेकले उसारया आनी हांगाचे टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10.
तुझें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिनाय. जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी सेफ डिलिव्हरी जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कळनासतना उसार नासली. आनी देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात डिसेंबराच्या 20 तारखेर म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जावन हांवें एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष उपरांत म्हज्या जल्माल्ल्या भुरग्याक हाय जॉन्डिस ताप आशिल्लो. त्या वरवीं ताका NICUन दवरलें आनी तेन्ना आमी सर्व कुटुंबदारां कंतीन बुडल्ल्या आनी परत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबदारां कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान कळनासतना आमी त्या जल्माल्ल्या भुरग्या खातीर मागोन नाशिल्ल्या आनी 4 दिसांनी भुरग्याचो सगळो ताप नॉर्मल जालो आनी येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, द्रढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव सुमार तेंपातावन म्हजें घर सेल जावचे खातीर राखून आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच 2:45 4 o'clock पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या कृपेन म्हाका एक बरो गिरायक मेळोवन म्हजें घर सेल जालां. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 6. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. ओगाचेर एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा मागया, बापा तूं दयाळ, तूं मोगाळ, तूं विस्वासी, तूं काकुदा जावन आसा. बापा बापा आमी हर घडी चुकला रे, परतून तूं वेंगेन घेवन पुता भियाना का म्हणून हर एकदी धैर्य दिते न्ही. बापा आज आमची जिवीत आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. प्रामाणीक काळजाचें जावंक, धीर रावंक, धैर्य चडिनासतना तुजे सांगात जिवंक आमकां कृपा बळ सकत लाभे. बापा आज मागता हांव प्रत्येक तरां ह्या लायनी कितली भाव भयणी तुजे उतार आयकते आसा ते उतार तांच्या जिवितांत क्रियात्मक जावं दी. तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर, वायटांतून विघ्नांतून आयचो दीस तांचो नंदन जाल्लो जावं दी. जायते तरणाटे आसात, भुरगीं आसात, बापा तांचे दायदके तांचे सगळे उणेपण आसतात काय पयस. बापा आज मागता कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाक काम ना विजानान, बापा बापा कोणी आज अस्कत जाला, चंचल जाला, कंगाल जाला, बापा जणकला तुज्या भुरग्यांचे दायदके, तुज्या भुरग्यांचे कश्ट हळू कर, तुज्या भुरग्यांची उणेपण पयस कर. दैवीक सक्तीन दैवीक ग्रेस घेन तांकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका न्हू आयच्यो कळोन्यो ह्या परी आसात. आज सोमाराचो दीस, एप्रिलाची 7 तारीख सांजेर क्रायस्ट द किंग चर्च जोगेश्वरी ह्या सुवातेर एक विशेष मांडवळ मांडून हाडल्या. क्रायस्ट द किंग चर्च ओशिवरा जोगेश्वरी वेस्ट. सांजेच्या 6 वरांतावन 9 वरां पर्यंत एक विशेष मांडवळ. 6 वरार मीस, ताच्या उपरांत आर्गवांकाणी शिकोवण आनी पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन. ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. जोगेश्वरी आनी त्या सुवातेर असल्या सगळ्या भाव भयण्यांक एक वत्तायाचें आनी मोगाचें आपोवणें जावन आसा. ह्या सक्रामेंताचे असल्या जेजू कडेन आमी मागया आनी ताची दैवीक आशिर्वादां जोडून घेवया. सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च आसगांव मांडून हाडटा कोंकणी करिज्मातीक रेतीर. एप्रिलाच्या 11 आनी 12 तारखेर सकाळीच्या 9 वरांतावन सांजेच्या 5 वरां पर्यंत. फिर्गस विगार, फादर एलियस रॉड्रिगस, फादर साल्वादोर फेर्नांडीस, फादर विल्सन गोन्साल्वीस, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. थंयसर असली भाव भयणी व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या 2 दिसांच्या रितीरिद्वारी आमी जोडून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. डॅल फर्नांडीस म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता.
तो म्हणटा हांव BSc हॉस्पिटॅलिटी स्टडीज करनासा. 2 सब्जेक्टांनी हांव मस्त वीक आशिल्लो आनी म्हाका एग्जाम मरोंक मस्त भें दिसून आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लो आनी देवाचे दयेन हांव फर्स्ट एटेम्प्टांतच बऱ्या मार्क्सांनी पास जालो आनी आतां हांव USAंत काम करनासा. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. तांणी उलो मारचे हादी हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 3 जाग्यांक ट्रॅव्हल करूंक आशिल्लें आनी तेन्ना जागे चेंज जाल्ल्या वरवीं म्हाका ताप आनी शेळ सुरू जाल्ली. गूण जावंकच आयकनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कळनासतना उसार नाशिल्ली आनी देवाचे दयेन आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भियेवं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाव डिप्रेशनाक गेल्लो आनी त्या वरवीं तो मस्त चेंज जाल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या भावा खातीर मागोन आशिल्ली आनी तशेंच पावणे 2 वरां 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या भावा खातीर हांव भावार्थान मागोन आशिल्ली आनी देवाच्या दयेन आतां म्हज्या भावाक डिप्रेशनांतल्यान देवान भायर काडला आनी तो टोटली चेंज जाला. येदे व्हडले आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. लविना म्हणली बहीण कॅनडातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक काम नातलें आनी ताका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष. एक फावटी म्हाका आनी म्हज्या पुताक एक्सिडेंट जाल्लें आनी त्या वेळार आमकां देवान राखोन व्हेल्ल्या खातीर आमी धन्य देवाक काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजें दायज करून दितां, पृथ्वी शेकान शेक तुजे आदीन करतां.